Welcome back. वेरिटास युनिवर्सांत हांव एक नेकेत्र जाल्यार आमच्या युनिवर्सांत सुर्यो एक व्हडलें पजळीत नेकेत्र. आमी ताका मळबा वयरतावन उदेवचें पळयलें. इतलें पावनातल्याक सगळें आकाश मंडळ लागशिल्ल्यान पळोवंक गेल्या. एक्चुली समा न्हीद जावना, सो हांवें जस्ट चिंतचें की त्या जाग्यार गेल्या उपरांत एक पॉयंटा उपरांत आमकां सगळी एनर्जी मेळटा की त्या सगळ्या युनिवर्साची source of energy is sun. आनी आमी पळोवंक येता सनरायज. ये ये, let's go. पिशी जायलान म्हण चिंती नाका, जस्ट म्हाकाच मोटिवेट करचें. पयलीं आमकां मस्त ट्रॅवल करूंक आसा, सो let's go. सकाळीं 3:30 उठून आमची जर्नी स्टार्ट केली. मॅपा प्रकार ऑलमोस्ट 1.5 आवर्स पैन दाखयताले. वेग्गी उठोवंक कश्ट जाले, पूण ताच्याकी कश्ट आसलें हें पैन. मुस्तू येव आसलें. मोदें मोदें टी ब्रेक्स काण येवन इल्लें वॉर्म अप जावन पैन मुंदरसिलें. बँगलोराचे रोड ट्रॅफिक स्किप केलें, पूण हांगा पावतना कळ्ळें सगळें ट्रॅफिक हांगाच आसा म्हूण. आतां जाल्यात वरां 6:05 आनी 6:45 अशें सनरायज म्हणून गुगलार चॅक केलें. कितलो लोक. एंट्री आनी पार्किंग तिकेट मेळोवंक आमी क्यूआर 45 मिनट्स चड रावल्या. लोटून वचूंक वताल्यांक वेग्गी मेळटा. व्यू पॉयंटाक पावोवंक मस्त चलोवंक आसा. बस फेसिलिटी आसा म्हूण दिसता. आमी एक बसी पळयल्लें. नंदी हिल्सांत आमचें नंदिनी पळोवंक खुशी जाली. मस्त धोव थंड वारें आसलें. आमी इतलें चल्ल्या जाल्यारय घाम येवना. मस्त येवंक खावन आसलें. व्यू पॉयंट खंय आसा म्हूण गोत्तना लोकांक फॉलो करनासल्या. आयलो लोक सगळ्यांनी आसलो, वयर सेकल सगळ्यांनी लोकत लोक. उजवाड आसा, सुर्यो दिसना. हो धोव गी मळबा भितर आसलांगी म्हाका गोत्तना. थंड म्हळ्यार थंड, मस्त थंड. म्हाका मस्त येवंक खावन आसलें, देखून हांव एक कडेन बसुल्लें. इतलें म्हणटाना कालेंगी जालें. थोडीं मनशां धांवून आसलीं, बोब घालनासलीं. But the cloud, yeah, we can see the sun now. Yay, yeah, it's really big. Yo, finally. Finally. This is the view. Huh. Yay! Pretty. Finally आयचो स्टार उदेलो. सदांय सूर्य उदेता, पूण आज वेग्गी उठून इतलें पैन कन हाका पळोवचो एक नवोसो अनुभव. स्वप्नाच्या संवसारा बरी दिसता न्हय गी? निळशें मळब, धवी मोडां आनी ताचे मदें परजळचो सुर्यो. मुवीन दाखयतात न्ही, मुस्तू यूं आसल्यार उलयतना पुरो तोंडा तोंडोर येता म्हूण, देखून टेस्ट करनासली. आमी सनरायज पॉयंट मात्र पळयलें. हांगा sunset point, Nandi temple, Amrit Sarovar आनी टिप्पू ड्रॉप पॉयंटय आसा. ह्या पॉयंटार टिप्पू सुलतान कैद्यांक लोटून घालतलो खंय. नंदी हिल्सा कडेन टिप्पू सुलतानाचें साम्म पॅलेसय आसा. धगीच्या वेळार तो थंय रावतलो खंय. हांगाचें दृश्य पळयतना बायला गांवाक आयल्या बरी दिसता न्हय गी? हांगा मस्त मुवी आनी पदांचें शुटिंगय जालां खंय. जिवनांत इल्ले पयशे इल्ली भलायकी आसतना असले सोबीत अनुभव करीजे म्हूण म्हाका भोगचें. कोणाचें आवक कितलें कोणायकी गोत्तना. अशें म्हणटना म्हाका उगडास आयलें की म्हाका ल्हान आसतना एस्ट्रोनॉट जायचे, स्पेसाक वचचें म्हूण आशा आसली. ते जारी जावना आनी जावचें बरी दिसना. देखून ताची झडप पळोवंक म्हूण आमी गेल्या जवाहरलाल नेहरू प्लॅनेटेरियम. आनी आमी बूक केल्लो शो जावन आसलो आ सोलार सिस्टम. आमी स्पेसाक ट्रॅवल करच्यार आसा. तुमकां थंय व्हरूंक जायना, वचूंक जाय जाल्यार तुमी जवाहरलाल नेहरू प्लॅनेटेरियमाक येजे पडटलें. स्काय थिएटरांत शोज दाखयतात. ताची टिकेट्स बुक माय शो तावन वा हांगा येवनी बूक करयेत. भितर एक्झिबिशन हॉल आसा. हांगा एस्ट्रॉनॉमी रिलेटेड पोस्टर्स, पेंटिंग्स आनी मॉडल्स आसात. हांगे कूल वेइंग स्केली आसले, आमची वेट दुसऱ्या प्लॅनेटार कितली आसूंक पुरो म्हूण दाखयतले. आनी भायर सायन्स पार्क आसा, मुस्त मॉडल्स आसात. हांगा 58 संख्या आहात ह्या पार्कांत. आमचे आतां 37th number दिसता जालें, डेप्थ परसेप्शन. वाव, हांव अर्थाक गुंडावन आसा. अर्थाक रोटेट करची छाती म्हज्या हातांत आहा. पूण तांतले थोड्यो मात्र सोमा काम करतात. भुरग्यांक हो जागो इल्लो फन लागतलो म्हूण पातयेता. आमी आतां आयल्या इंडियाचे मोस्ट लक्झुरियस मॉल्सा पैकी एक, you V city mall. गांवांत रावन आतां लक्झुरियस मॉल म्हणल्यार पळयचें पडटा न्ही. भायर सावन पळयतना पॅलेस आनी हॉटेलाचे कॉम्बिनेशन बरी भोगता म्हाका. हे मॉल लक्झुरियस मॉल म्हणटा, हांगा लक्झुरियस ब्रँड्स मात आसचे. सो कोणाक लक्झुरियस ब्रँडेड आयटम्स आनी पर्चेस करूंक आसा, हांगा पुरा, ऑलमोस्ट पुरा ब्रँड्स तुमकां मेळटले. गांवांत कंपेर केल्यार हा हे लक्झुरियस मॉल बरी दिसता, बट भायल्या गांवांत आयल्यांक हें कांय व्हडलें दिसना, because you know भायल्या गांवांत हें नॉर्मल. हांगा कांय शॉपिंग करूंक नातलें, देखून इल्लें कांय खावया म्हणून पळोवंक येताना भोगलें की हांगा खावंक गेल्यार बजेट भायर वेता म्हूण. देखून आमी नॅक्स्ट मॉलाक या, आमच्या बजेट भितर आसलें कालें खावया म्हणून. गरुडा मॉलाक आयल्या बँगलोरच्या. लास्ट टायम मैसूराचे गरुडा मॉल फूल छप्पे छप्पे आसले, एका फ्लोरार एक एक शॉपां मात आसली. बट हांगा बँगलोरांत मस्त शॉपां बरीं आसा. सिटी सेंटर फोरमाक आयल्या बरी जावन आसा. आनी आतां आमी फूड कोर्टाक वतात. केएफसी ट्राय करची की आज कशें वेन्सडे. सो गरुडा मॉल मैसूरचे केएफसी आनी बँगलोरचे गरुडा मॉलाचे केएफसी कशें पळोवया. ही दुसरें ट्राय करेंगे पळया. ते फूड कोर्टान काल आसा पळोवन त्या प्रकार मूड जाल्ल्या प्रकार ऑर्डर करचे. बट हांगा बरें आसा, सिटी सेंटर बरी चड फील जावन आसा फोरमाच्या. म्हजे सांगाता हांगा मिसर पयन केल्ल्या तुमकां देव बरें करूं. हो व्हिडिओ तुमकां कसो लागलो म्हूण आमकां कॉमेंट सेक्शनार सांगा. व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करा म्हूण विनंती करता. मुखला व्हिडिओन मेळया. देव बरें करूं. बाय. Pelita Lobo Mujina. I can't believe Tipu used to carry all the prisoners this far and then push I them. don't think he used to go. And then take all the prisoners and push. Pop. We are going towards temple. I can see the sun. म्हाका बारी मस्त sun. खंय तूं?